हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम्ही सगळी? समजा सगळी बरं आसता म्हणून आणि आम्ही बरं आहे. आणि आज जाले 10:30 आणि आज लायट वचपा हांव सांगलोली 9 ते 6 सकाळी 9 ते 6. सो 9 क्रॉस जाली, 10 जावन गेली. म्हाका दिसली लायट वचपा ना, आतां ऑफ मारली लायट. सो आतां कांय काम करूंक मेळना म्हाका स्टिचींग बाबी. बसलो हांव करपा म्हूण, मागीर आतां लायट गेली न्हू, आतां हांव कांय करपा मेळपाचें ना म्हाका, कित्याक आमगे मशीन मोटराचेर चलता. सो तें यूज करपा मेळपाना. आनी आज न्हू शी खावपा लागल्या, खाताली शी चड न्हू. आतां उजवाड म्हणजे अशें करून हें जाता मातशी बेजू जाता शी. गरमी ना, थंडाय आहा. मागीर मेळटा, चोयता कितें करूं मेळटा जाल्यार. असो होलसेल मार्केट असो बांगडे हाडलोले आनी बरें आहलोले, मोठशे बोटले आहलोले म्हणजे कटलेट बी करपाक. सो हांवें म्हणलें जायत टायम जालो कटलेट केले ना, सो हांवें कटलेट करुया म्हणलें. आनी न्हू मागे ट्रायपॉड मोळा, हांवें तो घेवपा जाय, आजून घेवलो ना. सो म्हाका रेसिपीज बी शूट करपा मेळनाय. सो हांवें मामी सांगलें हांव शूट कोता, सो तूं कर. सो हांवें ते न्हू पयले बांगडे क्लीन बी करून दवरले, क्लीन केले आनी वॉश केले. आनी ते मागीर सॉल्ट, जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी थोडेशें जिरें घायलें आनी थोडो टर्मरीक पावडर घायलो. मागीर ते सगळें मिक्स करतरी न्हू थोडेशें उदक घायलें आनी ते बॉयल करपा दवरलें. मागीर 10 to 15 मिनट्सान न्हू ते बॉयल जातरी हांवें ते थंड केलें आनी तेजें सगळें हांव मांस काडपा लागलें. आनी हें कितें केलें काय म्हणटलें तुमी स्टुलाचेर दवरून, सो काल लायट आसना आनी थिंग काणकान करपा जायना जाल्यार कित्याक कांट आसताय ताका लागून. आनी मुगे ट्रायपॉडूय ना, सो हांवें फोन दवरपा मातशें जुगाड केलो. आनी मामी बसून आहलो थिंगां, सो मामी कडेन उलयलें कोता आसतना. आनी काळका ते कांट न्हू लागल्या न्हू ते बरे त्रास जाताय लागोल जाल्यार. म्हणल्यार हांव थिंग बायलांनी स्टुलाचेर दवरून तें कोतो म्हणून फोन एक स्टुलाचेर दवरलो आनी तें एक स्टुलाचेर दवरलें. मागीर सगळी मांस काण जाली आनी हांवें थोडोसो पियाव कट केल्लो आनी थोडी चितूची ग्रीन चिली आहलेली, चड घालूना स्पायसी जाता म्हूण. आनी तो हांवें कावंट करूं ना, तो म्हणजे आमगे हें करून घालपाचो. आनी बरें मिक्स कोतरी तितू हांवें कोरिएंडरूय घायली. आनी एक्चुली न्हू लायट नासलो न्हू, आनी तो ग्रीन मसाला करपा आहलो, सो ताका लागून हांवें कोरिएंडर हाडलोली सेपरेट. लायट ना जालें न्हू, लायट ना जालें आनी करूं कितें मेळटा तशें करून करपा म्हूण हांवें कितें मसाला आहाय ते. आनी हांव तशें करता, कितें ना न्हू म्हाका बेजार येता कितें करपा जाल्यार हांव म्हाका आहाय न्हू फ्रिजी मसाला आहाय ते हांव एड कोता. पूण ओके बरें जाता मसाला एड करून. सो हांवें तेचे मुळे आमी घरांतू खावपा न्हू, सो हांव बेश्टे मसाला यूज कोतोलें आनी कोतो म्हूण कित्याक ग्रायंड करपा मेळना न्हू लायटी लागोन. मागीर तितून हांवें एक सगळें मिक्स करता, तितून हांवें एक घायलें सॉल्ट घायलें आनी बरें मिक्स केलें. मागीर घायलें तितून थोडोशें रवा, कित्याक एक्चुली तितून ब्रेडूय घालपा जाता आनी कॉर्नफ्लावर घालपा जाता म्हाका खबर ना. हांवें रवा घायलो मातशें क्रिस्पीनेस येवपाक, ब्रेड आसना.
घालून घ्यायची थोडी व्हाईट विनेगर आणि थोडंसं गरम मसाला दिसता लागतो आणि त्याच्यावर आम्ही कांय ॲड करूं ना सॉल्ट विनेगर रवा आणि गरम मसाला सो ते सगळे ॲड करतरी बरें मिक्स केले मागीर तें बरो रावंड बरें अशें करून फ्लॅट रावंड करून बरें फ्लॅट केले शेप दिले तांकां कटलेट शेप सगळे रेडी अशें करून सगळे रेडी केले रवा रावंड शेप दितली रवा फ्राय करपाक रेडी केलो मागीर तितून हांवें पॅना ऑयल घायले आनी गरम जातली तितून हांवें त्यो कटलेट फ्राय केल्यो आनी बरे गोल्डन ब्रावन जाले तर अशें करून दोनी सायड कटलेट रेडी जाल्यो सो तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय